अठ्ठेचाळीसावी पुण्यतिथी आणि भाऊसाहेब बांदोडकरां जे काम गोयात केला हांव जाल्यार म्हणू शकता तांकां ते गोंयचे विकासाचे शिल्पपुरुष शिल्पकार कित्याक गोंय स्वातंत्र्य जालें आणि स्वातंत्र्य जातकीर पुर्तुगेजेच्या राजवटीत आशिल्ले स्वातंत्र्य जाले आणि स्वातंत्र्य जाले की एक मोठे आव्हान गोयांत जे सरकार आयले त्याच्या समोर आशिल्ले आव्हान म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करप सगळे तरेच्यो कला शिक्षण खात्यार इंडस्ट्री हेतून सगळे तरेचे जे गोयांत विकासाच्या दृश्टींतल्यान तर फुडें वतलो आसत तरी ते आव्हान आशिल्लें आनी हे सगळे गोश्टी तयार जावपाक जाय आशिल्ल्यो कारण गोंयकार हे पुर्तुगेजी राजवटी अंदर आशिल्ले खंय शिकपाक पावनाशिल्ले मोठे जावपाक पावनाशिल्ले कसले स्वातंत्र्य नाशिल्ले भारत जरी पयलीं स्वातंत्र भारताक जरी स्वातंत्र्य केला चवथो असो पयलीं मेळिल्लें आसत गोंयकार हे तशा तशें धांवून उरिल्ले त्या वेळार भाऊसाहेबाचें नेतृत्व घेवन सरकार घडयलें आनी भाऊसाहेबान ज्यो योजना लावल्यो विकासाच्यो गोंयच्या दृश्टीकोनातून गोंयच्या दृश्टीकोनातून भेदभाव न घेता कसलेच हें घेवना कितें भेदभाव कसोच करुना जातीचोय करुना धर्माचोय करुना आनी सगळ्यांक बरोबर घेवन विकास केल्लो आसा आनी त्या तो विकास आनी तो डॅवलॉपमेंट जो केला तो गोंयकाराक खरेंच बरो आशिल्लो पुरक आशिल्लो सगळ्यांक मान्य आशिल्लो जाय तितलेंच तेणें फुडें व्हेलें आनी तेणें शिक्षण जें फुडें व्हेलें शिक्षण जें फुडें व्हेलें तेणें गांवांत वाड्यार शाळा घालो घालो त्या खातीर आज आमकां ह्या आज आमकां सगळे भुरगे आमचे शिकिल्ले मेळटा अशें खंयच जावना ज्यो व्यक्ती हाडल्यो तातूंत नोकरी गोंयकारांक दिल्यो आनी बरें राज्य चलयलें खूब कठीण आयली परिस्थिती हो पक्ष सोपोवपा खातीर खूब जाणांनी प्रयत्न केले स्वताचेच लोक सोपोवपाक उठले आनी पूण तांच्या पुण्याचेर माशेच्या पुण्याचेर हो पक्ष आजून ताटपणीन उबो गोंयांत गोंयांत तेचे मतदारूय भरपूर आसात आनी शिव निशाणी ही खूब परिचीत आसा लिबरेशन टू आस्ट पय आनी हें सगळें करतना भाऊसाहेब बांदोडकर ह्यांनी केल्लें कार्य परत परत यादी घेता आनी मोगो पक्ष तेन्नाचो आनी आतांचें राजकारण हें खूब डिफरन्स आसा मोगो पक्षाचे आज राजकारणा दृश्टीकोनांतल्यान पळयत फुडल्या विधानसभेच्या निवडणुकेच्या निमित्तान जर पळयत जाल्यार जे कार्य 1963 भाऊसाहेब बांदोडकरान सुरू करून आज पर्यंत जें केलां मोगो पक्षाचे वतीन त्याच धर्तीचेर त्या खातीर हो पक्ष आज तसो जिवंत उरलो हें कार्य फुडें व्हरपाक जाय भाऊसाहेबाचे अनुभव भाऊसाहेबाचे कार्य कितें हें लोकां पर्यंत भुरग्यां पर्यंत पावोवपाची आज गरज आसा आयच्या नवी सरकारान तो इतिहास जमा केल्लो आसा दाखयना आनी आमीच सगळें केलां काँग्रेसीन तर वाट लायल्या आनी बीजेपीन तर ताची फुडली वाटात लायल्या आनी जें भाऊसाहेब बांदोडकरान जेन्ना 1963 केलां तें सगळ्यांक सहमत घेवन सगळ्यांचे मान्यतेन जें केलां तें आज पर्यंत आठवणीक आसा कितें आज मोगो पक्षाक तांच्याच बळाच्या बळा त्या नांवाक आनी तांच्या मोगो पक्षाचे नांवाक आनी जें कोणी काम केलां त्या वेळार ताचेरूच आज बरो टिकून आसा आमी प्रयत्न करतात
हा नवो पक्ष हो स्वतंत्र वता निवडणुकीत प्रत्येक फावटी, पण राष्ट्रीय पक्षांनी तो सोपयला. ही याद उरची भावी पिढी. आज खूप वर्षांनी 40-45 वर्षां म्हणजे 2-4 पिढी झाली, दोन तरी पिढी झाली. भुरगे नवे हे यूथ असतात ते आपले हे विसरतात. फाटल्यान कोणी बाबा हे पुढे भेले राज पोर्तुगीजच्या राजवटींतल्यान सुटकीर सुटल्या नंतर खरंच हे गोंय फुडें कोणी व्हेले हे आज नवे युवक विसरतात. त्या युग हो जो भाऊ सगळेस्त भाऊसाहेब बांदोडकर जो आसा, जो गोंयचो आमी युगपुरुष म्हणया किंवा शिल्पकार म्हणया, ज्याने सुरू केली त्याला चालना दिवपाक, त्या मनशाक आज लोक नवी पिढी विसरता. मोगोचे कार्य फाटलें आशिल्लें तशेंच आमी फुडें वचपाक सोदतात. आनी परत एकदां गोंयांत मोगोची गरज आसा, ह्या पक्षाची गरज आसा अशें आमी दाखोवन दिवपाक सोदतात. आणि त्या तो मुद्दा आमचो मेन ह्या निवडणुके खातीर आसतलो. हांव तेंकां नम्र अभिवादन करता आयच्या पुरस्थिती निमित्त. आनी त्याने त्याच्या प्रेरणेन आमी फुडें वतले आनी वतत आसा. आमकां खूब अडचणी आयल्यो 20 वर्सां हो पक्ष सांबाळटना. कोणी तरी आमकां ती प्रायवेट लिमिटेड कंपनी कोण आनी कितें म्हणलें, पूण हें एक चिन्ह एक नांव हे फक्त त्यांच्या प्रेरणेन त्यांच्या पुण्यायेन आज पर्यंत गोंयांत टिकून आसा. ते टिकून उरचे आणि फुडें वचचे अशें आमकां दिसता. भाऊसाहेब बांदोडकर यांचे 48व्या पुण्यतिथी निमित्तान मानरे MGP यांना मनापासून श्रद्धांजली. भाऊसाहेब बांदोडकरांचे जे विचार असले गोय राज्य फुडें व्हरपाचे, जेंचे विजन एज्युकेशन सेक्टरान जावं जावं ते एग्रीकल्चर सेक्टरान इंडस्ट्रीज हे तेंच्यांनी तेंच्या वेळाचेर तेंच्यांनी गोय राज्यान लोकां खातीर हाडलेले जे तेंचे विचार आहात बारीक समाजा खातीर, जी चळवळ असली बारीक समाजा खातीर, ती आयज आमी पळोवन आमी खंय तरी तेंचे विचार पळोवन आमी आयज मोगो पक्षान हांगा प्रवेश केल्लो आसा. आनी आमकां अशें दिसता की तेंचे विचार जे आहा ते फुडें व्हरपाचे आनी तेंच्या तत्वांचेर तेंच्या विचारांचेर मोगो पक्ष जो तेंच्यांनी घडयला आनी गोंयान 17 वर्सां तेंच्यांनी गोंय जनतेची सेवा केल्या ती पळोवन आमकां खरेंच बरें दिसता. तशेंच आमकां फुडें सुद्दां मांद्रे मतदारसंघात तशेंच गोंय राज्यान मोगो पक्ष हो परत एकदां राज्य करतलो आनी जनतेची सेवा करतले. हे इतलेंच उलोवन हांव मांद्रे MGP तर्फे जीत आरोळकर. भाऊसाहेबाच्या पुण्यतिथी निमित्तान आमी त्यांच्या मार्गदर्शनान किपींग हिम एज वन ऑफ द ग्रेटस्ट अँड ऑल लिडर गोवा ऑलवेज हॅड अँड वील ऑलवेज हॅव. कारण त्यांचे एज्युकेशनान जो एक तरेचो पार्ट आशिल्लो जो कोणूच विसरूं शकना आणि ते कोण त्या लेवलीचेर परत करूं शकना. सो आमी आयज फ्री वायफाय सिस्टम्स, भुरग्यांक नोटबूक वाटप, खंयची स्कुलां कसली मदत जाय जाल्यार करप, हे भाऊसाहेबाचे एक तरेचे इन्स्पिरेशन घेवन आमी फुडें चलिल्ले आसात. आज तुमी नोटीस केले आसत जाल्यार फ्रॉम पेडणे टू मांद्रे टू पोंडा आमी आज फ्री वायफाय सिस्टम चालू केला. आजूच आमी एक वायफाय मुर्डी खांडेपार इनॉग्रेट केला, म्हज्या पयलीं MGP ऑफिसान केल्लो, म्हज्या घरा कडेन केल्लो. हे कित्या खातीर, कित्याक आज सुद्दां इतलीं वर्सां जालीं पण नॅटवर्काचो इशू खातीर लोकांक जंगलांनी वचचें पडटा, खंय खंय वचून बसचें पडटा, तांकां इंटरनेट ना आनी गव्हर्मेंटाचेर खंयच म्हणजे एक सिरियस ना की बाबा भुरग्यांचें एज्युकेशन हें भाऊसाहेबान केल्लें तशेंच आज परत जावचें आनी भुरग्यांक जंगलांनी रानांनी लोकांच्या दारांनी ना वचत गव्हर्मेंटान कितें तरी टावर सिस्टम घालून कितें तरी नॅटवर्क सिस्टम घालून हे फुडें व्हरपाचे म्हाका दिसता. भाऊसाहेबान आमकां तें मार्गदर्शन करपाचो आनी आमकां जो एक चान्स दिला, आय थिंक वी वील हॅव अ स्ट्रोंग वील टू शो द वे टू द गव्हर्मेंट अँड वी हॅव ऑलरेडी शोन द वे टू द गव्हर्मेंट वेर पीपल हॅव स्टार्टेड एन्जॉईंग द बेनिफिट्स ऑफ वायफाय अँड एज्युकेटिंग दॅम सेल्फ. आय थिंक होप द गव्हर्मेंट ऑल्सो एज्युकेट्स दॅम सेल्फ. पुण्यनिती आणि आयज जे भाऊसाहेब बांदोडकर हो गरीब लोकांचो नेतो आहे, तेणी हांगासर की आमच्या पयलो तो आमचो चीफ मिनिस्टर गोंयाचो आसा
आनी तेणी खुबशे तेजे विजन अशें आसलें की ते गरीब लोकांचो हें आसलो तो भाऊसाहेब आनी ते म्हाका इतले हें दिसता कितें हांव ह्या पार्टीन जॉयन जालो पळय ते म्हाका इतली उमेद दिसता कित्याक भाऊसाहेब मान्नोडकराचें विजन घेवन फुडें वयचें अशें म्हाका दिसता आनी तेजेच विजन घेवन समज ह्या आयज इतले मिनिस्ट्री तेजे विजन घेवन फुडें सरलेले जाल्यार आयज इतले हें जावचें करप्शन जावचें नासलें हेज्या फुडें म्हाका दिसता कितें अशें भाऊसाहेबचें आमी विजन घेवन फुडें आमी गोंयान बरें करून दाखयतले. सगळ्यांत पयलीं हांव सांगपाक सोदतां की मोगो पक्ष हो खूब जुनो पक्ष आनी हेजी स्थापना अशा वेळार जाल्ली की तेन्ना म्हाज्या सारकिल्ल्याचो जन्म सुद्दां जावन आशिल्लो. पूण तेज्या नंतर जेन्ना आमी हळूहळू व्हडले जायत गेले तेन्ना ह्या मोगो पक्षाच्या संपर्कांत येयले. मोगोच्या संपर्कांत कशें येयले की जे आतांचे आमचे मडकयचे आमदार आसा ढवळीकर ते गोवा क्रिकेट असोसिएशनान बांदोडा यूथ क्लबाच्या मार्फत वायस प्रेसिडेंट म्हणून गेल्ले आनी थंय ते गोवा क्रिकेट असोसिएशनान वायस प्रेसिडेंट जाले. आमचो मडकय युवक संघ जो क्लब आसा तोय गोवा क्रिकेट असोसिएशनाक एफिलिएटेड आशिल्लो आनी ताका लागून आमकां बरोबर घेवन ताणे मडकय वाठारांत गोवा क्रिकेट असोसिएशनाच्यो गेमी चालू केल्यो ज्यो खेड्यान केन्नाच सिजन बॉलाच्यो गेमी पावनाशिल्ल्यो. तेन्ना हांव त्या क्लबाचो एक पदाधिकारी आशिल्लो आनी म्हाजे वांगडी खूब जाण आशिल्ले घेवन आमी एक दीस मडकय ग्रावंड आमी तेज्या अध्यक्षते खाली पीच केली आनी थंय टुर्नामेंट चालू केलो. त्या वेळार सुदीन ढवळीकर पॉलिटिक्सान नाशिल्ले ते आपल्या वेवसायान आशिल्ले. हें करता करता क्रिकेटीन आसता आसतना ताका खंय तरी एक पॉलिटिक्सान येवपाची एक संद मेळ्ळी आनी तेज्या बरोबर आमी तेज्या फाटल्यान त्या लोटान तेज्या बरोबर रावले आनी तो तर खरें त्या टायमा वेळार खरो तर आमचो पक्षान प्रवेश म्हणल्यार वावगें ठरपना. पयले जेन्ना स्टार्टिंगचे जे काळ आशिल्लो तेन्ना आमी तशें चड एक्टीव नाशिल्ले कित्याक फक्त एक सुदीन ढवळीकर आमचो तेज्या फाटल्यान रावया वोटींग करया निवडून येयलो तेन्ना सुद्दां आमी तितले इतले एक्टीव नाशिल्ले. पूण हळूहळू जेन्ना सुदीन ढवळीकराचें काम पळयलें आनी हळूहळू आमी तेजे कडेन तेज्या बरोबर रावपाक लागले अशें करून करून आमी एक सामको एक पार्टी कडेन चड आकर्शीत गेले सगळे यूथ. तेजें सगळें श्रेय म्हणल्यार आमच्या सुदीन ढवळीकरकच वयता की तेणें पक्ष परतो बांदपाक चालू केलो. आज म्हटल्यार गोंय हें 1961 स्वतंत्र जालें तेज्या नंतर 1963 गोंयचो पयलो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर जावन गेल्लो. आज गोंयांत महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचें जवळ जवळ 17 वर्सां राज्य जालें आनी हें करता राज्य चलयता आसतना तेंच्यांनी केन्नाच एकामेकां विरुद्ध लडले ना, सगळ्यांक एकठे घेवन लडले. आज भाऊसाहेबाक एक बरो पैकी थोर नेतो जावन गेलो, एक तेजी पळोवपाची एक दृश्टी मोठी आशिल्ली. आज जर गोंयांत शिक्षण क्षेत्रांत एक भाऊसाहेबाचें एक मोठें योगदान जावन आसा. आज जी गोंयांत शाळा स्कूल कॉलेज मोठमोठी इंस्टिट्यूट तशेंच आज फार्मागुडी सारकेल्या मोठें इंजिनियरींग कॉलेज हें भाऊसाहेब बांदोडकरा खातीर जाल्लें आसात. त्याच बरोबर शिक्षणा बरोबरच भाऊसाहेब बांदोडकरान खेळांतय तितकीच गोंयांत बरी पैकी प्रगती केल्ली आसा. आज कुडचडे मतदारसंघाक भाऊसाहेब बांदोडकराची पुण्यतिथी 48 पुण्यतिथी आमी मोठ्या दबाज्यान मनयली. भाऊसाहेब बांदोडकराचे जे कार्य आशिल्ले ह्या कार्याक लागून आज पर्यंत भाऊसाहेबाक लोक विमानान याद करता. कुडचडे मतदारसंघाक हो मतदारसंघ हो एमजी पक्षाचो पालेकिल्लो आशिल्लो, काही काळा कडेन खंड पडल्या कारणान हो मतदारसंघ भारतीय जनता पार्टी कडेन गेलो. आज परत हो एकदां मोगा पक्षाच्या कडेन आयले कडेन आसा आनी आज आमकां संदी आसा की हो कुडचडे मतदारसंघ आमकां परत मेळपाची शक्यता आसा. हांव ह्या कुडचडे मतदारसंघाचे आज म्हाका पक्षान आश्वासन दिले कडेन आसा की म्हाका ह्या पक्षांत ह्या पार्टीक कुडचडे मतदारसंघांत तिकेट दितले आनी म्हाका लोकांची खात्री आसा की ह्या फाटी कुडचडे मतदारसंघांत मोगो पक्षाचोच विजय जातलो हितूंत कांय डावट ना. तेन्ना जें भाऊसाहेबाचें कार्य आशिल्लें हें कार्य लोकांक खबर आशिल्ली जें
भाऊ साहेबान जे 48 वर्षां पयलीं जें कितें केल्लें हें आज सगळ्या लोकांक खबर आसा. भाऊसाहेब बांदोडकर एक बहुजन समाजाचो पुढार जावन गेलो. ताणें महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष स्थापन केलो तेन्ना आनी तो पक्ष बहुमतान निवडून हाडलो आनी ताका सत्तेर हाडलो. सत्तेर येतकच ताणें चडशी बहुजन सुखाय आनी बहुजन हिताय विधायक हाडली. बरे बरे मोठे मोठे प्रोजेक्ट गोंयचो हे पुढाकार पळोवन मोठे मोठे प्रोजेक्ट घेतले. शेतकऱ्यांक शेत हे गोवा सामकी शेती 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 विशीं फुडें येवचें हे खातीर ताणें येन फुडें पयलीं दोन धरणां बांदपाची तयार केली. एक पयलीं धरण ताणें साळावलेची धरण बांदलें. धरण बांदपाक फावंडेशन स्टोन घालो. ताका हांव सुद्दां एक आमदार म्हणून त्या फावंडेशन स्टोनाक उपस्थीत आसा. आनीक तें धरण त्या धरणान आज येवडच्यान येवडच्या हे परिसरांत सांगे सांगे केपें इवन कोळी सालसीत सुद्दां सगळो उदका उदका एग्रीकल्चर पड फुडीत फूड अशी पडंग जमीन आशिल्ली ती उदका खाली हाडली आनी लोकांक पीक घेवपाक दोन पीक घेवपाक शेतीची भरपूर बऱ्या पडले. आयज भाऊची पुण्यतिथी. हांव पयलीं भाऊक नतमस्तक जाता. 1963 पयली निवडणूक जाली गोंय राज्याची आनी भाऊ महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष तयार करून निवडणुकेक उतरलो आनी राज्याची धुरा आपल्या हातीन घेतली. त्या तेज्या आमदारकीच्या हातूंत असेंब्लीन खूब जाण गरिबाचे लोक गेले आनी तेंकां तेणी आमदार करून गोंयचो कारभार सुरू केलो. गोंयान जे पयलें म्हणजे तेजें विजन आसलें मुखार येवपाचें तें तेणी शिक्षणाचेर पयलो भर दिलो. उदकाचेर तेणी भर दिलो आनी एग्रीकल्चरान आमचो गोवा कसो वयर सरतलो हें करपा खातीर तेणी कायदे हाडले. जमनी खातीर कायदे हाडले. एखाद्या वेळार जर महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचें सरकार जावं नासलें आनी भाऊसाहेब जर विजयी जावं नासलो न्हू जाल्यार तेणीन जे फुडल्या फ्युचराचे कायदे हाडलेले ते जावंकूय शकनासले अशी आयज मना कडेन एक दुबाव येता. आज भाऊसाहेबान केल्ले जमनीचे कायदे कितकेशेच आसा पूण ते कायदे कडेक दवरून नवे नवे कायदे येता. आज गोंयांत आमच्या नव्या कायद्याची गरज ना पूण आमचो निसर्ग राखपाची आनी ही शेतां भाटां तशी दवरपाची हो हेची गरज आसा. भाऊसाहेबान 17 वर्सां राज्य केलें. 17 वर्सांक तेणी कसलेंच गैर म्हणटा तें केलें ना. समज तेजे तकलेन जर कोणी हाडून दिलें जाय न्हू हें भाऊ चुकता हें बरोबर न्हू म्हणून जाल्यार तेणी तेंय बी मोठ्या मनान मान्य केलां. तेज्या नंतर ही धुरा आज पर्यंत शशिकला काकोडकर काशिनाथ जल्मी सुदीन बाबा आमचो हेंच्यांनी सांबाळ्ळी आनी आतां तर हें नेतृत्व सुदीन बाब करून तेज्या हातूर तो प्रामाणीक प्रयत्न करपाचे शक्यतो विचार करता. मुगो पक्षाचे नेते आणि माजी मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर अक्का गोव्याबद्दल अतिशय प्रेम आशिल्ले. ते दूरदृष्टी नेता आशिल्ले. म्हणूनच आज जितली धरणां जाल्या गोंयांत किंवा खंयचोय डॅवलपमेंट जाला तो ताज्या किर्दितीन जाला आनी मागीर थोडे काम उरिल्ले ते ताईन कंप्लीट केले पूण तिका तितलो टायम मेळूना आनी त्यामुळे आज ताज्या नंतर काँग्रेसीन जावं खंयच्याय पक्षान जावं गोंयची उदरगत म्हणटा ती अजिबात करूं ना आनी कोणीय हें सांगूं शकता. फक्त कितें जाला नवीन पिढीक मुगो पक्षा बद्दल किंवा बांदोडकरा पक्षा बद्दल माहिती नसले कारणान हो पक्ष पिछाड जालो. त्यामुळे तो लोकां पर्यंत पोचूं शकुना. आज खंयच्याच गव्हर्मेंटान किंवा आनी पयलो मुख्यमंत्री आनी दूरदृश्टी मुख्यमंत्री म्हणून ताचेर एक फिल्म काडपा आशिल्ली आनी लोकांक तरुण भुरग्याक सगळ्याक तांचे बद्दल माहिती आसपाचे. एक चवथेक एक धडो आसा भाऊसाहेब बांदोडकराचो. ताच्या शिवाय भाऊसाहेब बांदोडकरान कितें कितें केलें हाचे बद्दल कांयच ना. संपूर्ण गोंयांत खूब लोकांक तो इतिहास तो भाऊंचो इतिहास आसा
त्या काळची जी पद्धत हा सामाजिक जे चालताले ते सगळ्यो गोष्टी पुन्हा एकदा लोकांपर्यंत येऊपा जाय. आणि भाऊची प्रामुख्यान त्याने सामाजिक क्षेत्रात जे काम केले, राजकीय क्षेत्राची जोड धरून सामाजिक क्षेत्रात काम केले ते खूप मोठे असा. त्या काळातले लोक आणि आता हितून खूप फरक असा. त्या काळात जसे तुम्ही म्हणता बहुजन समाज हो सदीच एक परवलीचो शब्द हा. बहुजन समाजाच्या सर्वांगीण विकासासाठी त्यांना भाऊन खूप काम केलं हे लोक मानताय बीन. पण बहुजन समाजाची जी व्याख्या ही व्याख्या म्हणजे त्या काळची व्याख्या तशीच असलेली जे शोषित वर्ग असलेलो, जो दलित वर्ग असलेलो, जो निम्नस्तरीय मध्यम वर्ग असलेलो, शेतकरी कामगार हे सगळ्या लोकांचो मिळून एक मोठा समूह, तो समूह बहुसंख्यांक असलेलो म्हणून त्याका बहुजन समाज म्हटले. आणि ते बहुजन समाजचे राज्य त्यांनी करून दाखवले. भाऊची मनोमन एकूच इच्छा असलेली की हो बहुजन समाज जो सगळ्या जाती पद्धतीने विखरलेला हा ते एकत्र जावचो आणि तो केंद्र ते केंद्र म्हणून तो मध्यवर्ती असचो राजकारणात, समाजकारणात, शिक्षण क्षेत्रात, उद्योग क्षेत्रात, सगळ्या क्षेत्रात तो बहुजन समाज वयर असलेलो भाऊक जाय असलो. त्या दृष्टीने त्याने काम केले आणि म्हणूनच असंख्य लोक पेडणे ते काणकोणपर्यंत, सत्री ते मुरगावपर्यंत लोक त्यांच्या फाटल्यान रावले. आताच्या भाषेन त्या काळात लोकांक आस अशी नासली, आता महत्वाकांक्षा लोकांची वाढल्या. त्या काळात तशें नासलें, मुद्दाम लोकांक सांगचें पडटालें मातसो तो फुडें सर तेन्नाच वयताले. कित्याक भाऊचें काम हें आपलें काम अशें मानताले. त्या खातीर म्हाका एक लोक गोश्ट सांगन दिसता की तेन्ना घराघरान अशें राजकारण नासलें. भाऊच्या टायमान घराघरान अशें राजकारण ना. राजकारण लोक करताले पूण तितल्या पुरतेंच करताले. पण गांवाची उन्नती, आपल्या राज्याची उन्नती होच मोठो प्रश्न लोकां मदीं आसलेलो आनी त्या प्रश्नांक घेवन लोक फुडें वयताले. आयज मातशें थोडेशें वातावरण बदलना. आयज व्यक्तिगत पार्टीचेर खूब हें जालां. तेन्ना व्यक्तिगत पार्टीचेर तितले लोक मानिनासले, आयज आसा. आनी हेवूय बदलपाची शक्ती आसा, ताकद आसा, आनी हेवूय बदलूंक जाय. आनी त्या खातीर भाऊचें चरित्र आसा पळय तें जनमानसान नवे पिढयेक नव्या प्रमाणान दाखोवन दिवपाक जाय. तेन्ना लोकांक कळटलें की समाजसेवा कितें, राजकारण कितें, आनी आपूण माणुसकी म्हणून कितें कशें तरेन काम करपाचें हें सगळें करतलो जाल्यार म्हाका दिसता भाऊचें चरित्र भुरग्यांनी वाचप आनी लोकां पर्यंत तें उघड करप तें खूब आयज म्हत्वाचें आसा. आयज भाऊसाहेब बांदोडकराची पुण्यतिथी. सगळ्यान पयली हांव भाऊसाहेब बांदोडकराक गोंयचे भाग्यविधाता आमचे आनी पयले मुख्यमंत्री तांकां हांव सगळ्यांत पयलीं आदरांजली वयतां. आनी म्हाका ह्या गोंया खातीर, गोंयच्या तरूण तरणाट्या खातीर सांगन दिसता की आज जो बहुजन समाज एक ताठमाने ह्या गोंयच्या धर्तीचेर उबो आसा तो फक्त आनी फक्त भाऊसाहेब बांदोडकरा जी पळय हांगा शिक्षणाची सोय करून त्या बहुजन समाजाक त्या ताटमानेन उबो रावपाक जी पळय एक प्रोग्राम तयार केलो त्या खातीर आज आमी हांगा ह्या धरती मातये गोंयच्या धरती मातयेचेर उबे आसा. गोंयान सगळ्यान पयलीं ज्या वेळा गोंयचे पयले मुख्यमंत्री म्हणून भाऊसाहेब बांदोडकरान शपथ घेतली तेणे सगळ्यान पयलीं ह्या गोंयच्या बहुजन समाजाक एक उद्योग म्हणजे शिक्षण, तांकां नोकरी मेळपा खातीर कारखाने, त्याच प्रमाणे गोंयच्या शेतकारांक उदक मेळपा खातीर धरणां, शिक्षणाची सोय ही सगळी पयली म्हणजे भाऊसाहेब बांदोडकरान केली. आज भाऊसाहेब बांदोडकरांची पुण्यतिथी. भाऊसाहेब बांदोडकर जे गोव्याचे भाग्यविधाते आणि पहिले मुख्यमंत्री, त्यांचे नाव गोव्याच्या इतिहासात अजरामर. भाऊसाहेब बांदोडकर यांच्यामुळे आज गोव्याचे चित्र जे आमकां दिसता ते चित्र उभे आहा. गोव्यात शिक्षणाचो सगळ्याकडे प्रसार, मोठे मोठी इंडस्ट्री आणि म्हणतात तशी उदरगतीची कामां भाऊसाहेब बांदोडकरच्या काळात झाली. ज्या वेळा गोवा स्वतंत्र झालो त्या वेळा गोव्यात कसले सुविधा नसले, पण भाऊसाहेब बांदोडकर सारख्या धडाडीच्या नेतृत्वात पहिल्या मुख्यमंत्र्यांनी
गोयाक एक नवी दिशा आणि एक नवे गाव दिला त्याचे आम्ही खरेच स्मरण करू नये. भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या पुण्यतिथीच्या निमित्तान त्यांना माझ्या मना काळजातल्यान अभिवादन. कारण भाऊसाहेब बांदोडकर हो एक दूरदृष्टी आशिल्लो नेतो. आमच्या गोयात त्याची एक संकल्पना आशिल्ली की गाव किती शाळा, प्रत्येक गावांत शाळा पावल्यो. त्या टायमार इतले विजनरी तो आशिल्लो लिडर. म्हणून आयज कितलेशे सुशिक्षीत लोक व्हडल्या व्हडल्या पदाचेर पावल्या, ते शिक्षण मेळ्ळें म्हणून टायमार. आयज भाऊसाहेब बांदोडकरान आमच्या तालुक्यांत पळयत जाल्यार संजीवनी शुगर फॅक्टरी ही सुद्दां त्याच्या कार्यकाळांत चालू जाल्ली. तितूर लोक एग्रीकल्चरान चड डिपेंड जाले. तशेंच आमच्या वाठारांत मोठ्या प्रमाणान मायनींग चालू आशिल्लें, तें चालू मोठ्या प्रमाणान करपाक भाऊसाहेब बांदोडकरांचोच हात आशिल्लो. आयज मायनींग बंद जातकीर आमच्या लोकांची परिस्थिती खूब वायट जाल्या, पूण भाऊसाहेब बांदोडकरान बरो विचार करून मायनींग चालू केल्लें. भाऊसाहेब माननीय श्री भाऊसाहेब बांदोडकर यांची आज 28वी पुण्यतिथी. त्याच्या निमतान आज आम्ही हंगा एक फर्मागुडेर सुदीन सराच्या हस्ते एक बारीकसो जो प्रोग्राम आज जाल्लो ताका आम्ही सगळ्यांत उपस्थित राविल्ले आसा. तर सांगपाचे अशेंच, कालूच सुदीन सरान आमचो एक इंटरव्यू आन्सर केला, तातूंत ताणें म्हणला की भाऊसाहेब बांदोडकर हो एक युगपुरुष. तर खरेंच म्हाका दिसता की तो एक युगपुरुष. गोंयचें जी अस्तित्वय आसा, जावं गोंयचो जो इकॉनॉमीक कोणो आसा, जावं गोंयचो जो आयज सांस्कृतीक कोणो आसा, तो म्हाका दिसता की भाऊसाहेबाच्या कारकिर्दींतल्यान सुरू जाल्लो आसा आनी तो आयज पर्यंत आमी फुडें व्हरत आसा आनी तो आमी जागयत आसा. कितें म्हणा तुमी, इकॉनॉमीक सॅक्टर म्हणा, आयज एज्युकेशन सॅक्टर म्हणा, जावं खंयच्याय गोश्टींनी म्हणा, भाऊसाहेब बांदोडकराचें मोलदान जावं तेंचें जें योगदान आसा तें सामकें मोलादीक आसा. आमी पयरूच पळयताले की सुदीन सरान आमच्या एज्युकेशन सिस्टमाचेर एक, म्हणजे सरान सांगलेलें की ही सगळी सिस्टम त्यांनी सुरू केली, पूण आयची जी परिस्थिती आसा एज्युकेशन सिस्टमाची ती खरी पळोवपा सारकी ना. हांवें कित्याक नमूद करता की आयज ऑनलायन शिक्षण हें घेवन आमी आमचें जें सरकार आसा तें मुखार वता, पूण ऑनलायन शिक्षणान सुद्दां खुबश्यो त्रुटी आसात. त्यो त्रुटी आमच्या भुरग्यांक हेज्या फुड्यांत खूब मारक ठरपाच्यो आसात.